रोजार मायक समर्पिल्ल्या अलंकार फिरगजीची हांव जिसिंताडी मेल्लो म्हाका बाळकाजी सोनू साबार अजापांक केल्यांत आनी तांतू एक जावन आसा. लास्ट इयर बाळूजीच्या पेसा दीस सकाळी आमी रांदपाक कुमो करूं म्हूण आयल्या. म्हज्या सांगाता सेवरीन बाय आशिल्ली. तिच्या स्कुटरार हांव येताना हांगा पोर्टिकाच्या सकयल आमचें स्कुटर पलटी जालें. जाल्यार थंय एक पातोर आसलो, तो म्हज्या मांड्याक लागून हांव ते दाळत म्हज्या मांड्याक मार जाता आसलो. जाल्यार बाळकाजीसून म्हाका त्या बाळकाजीच्या पेसा दीस सकाळी म्हाका राखून व्हेलें. ह्या खातीर बाळकाजीचो तुका अर्घ आनी होबळाप दिता. तशेंच हांवें 2 वर्सां तावन म्हज्या व्हडल्या बाया खातीर मागल्लें. ताचे दोळे दूख आसले आनी तशेंच ताजे पांयाचे सकयल्यो 2 गांठयो मस्त सूज आसली आनी कठीण दूख आसली. आनी हांगाचे हांव दैवीक वखद तेल व्हरून येतालीं आनी ताका हांव वेळ मेळटना केदाळे गेल्ल्या वेळार तिका हांव पुसतालीं केदाळे. आनी अशें 2 वर्सांनी आतां पळयतना तिचे 90% पांय गूण जावन आयल्यात आनी सूज कांयच ना. तशेंच दोळ्यांचेय दूख आतां मस्त बरेंपण आसा आनी ती एवरी टायम म्हाका सांगता मस्त बरेंपण आसा म्हणून. ह्या खातीर जिजू बाळका तुका अर्घ आनी होबळाप दिता. तशेंच एक 5-6 वर्सां पयलें आमी उटी मैसूर भोंग म्हूण गेल्ल्या. त्या गाडयेर आमी येता आसतना एका जाग्यार आमची गाडी रावली. मॅपा प्रकार गेल्ल्या वेळार ती आमचे ते भितरल्या रोडान तावन येताना ती गाडी एका कडेन रावली आनी थंय सकयल पळयतना मेन रोडाच्या पयले एक जिरये भशेन आमकां ती वाट दिसली. पूण ती सकयल वचोंक आमकां साद जालें ना. जाल्यार त्या वेळार आमी जिजू लागीं मागलें आनी ती गाडी पटली जाल्यार आमी पलटी जावन कोणी वाचून उरते नातल्या. तशें आमी ते ड्रायव्हरान आमची गाडी स्लो व्हरून त्या मेन रोडाक येयली. तशें आमी सर्वां आमची कुटुंबाची सर्वां सर आपायांतले आमकां राखून व्हेले आनी अवघडांतले राखून व्हेले. ह्या खातीर धन्या देवाक अर्घां दिता आसतना हांव जेजूक बाळका जेजूक काळजांत तावन अर्घां दिता. तशेंच ह्या पिरगजेंत नांवाली घडलां आनी तो आमी आमच्या पिरगजेंत 2 जाणांनी पोरनो आनी नवो सल्लो बायबल हात भरपान बरयला. तातूंत हांव एकली जावन आसा. तशेंच 2 नवो सल्लो बरयला. हें नावाल व्हडलें जावन आसा. त्या देखून बाळका जेजूक हांव काळजांत तावन अर्घां दिता. तशेंच म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या भाव भयणीक हर एक तरान देवान राखलां. बाळका जेजू तुका अर्घ आनी होबळाप